Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Let's quickly go to the Gospel of Matthew. माथेवाचे शुभ वर्तमान आमी उगडें करुया. कोणें तर नोटबूक हाडूंक ना जाल्यार हात वयर काडात. तुमकां पेन आनी नोटबूक जाय जाल्यार हात वयर काडात सुटसुडीत. आमच्या भाव भयणाक उपकार मागता, मातशा सुटसुडीत बांटात. हात वयर दवरात. तुमचेशी आमचे भावां येतू न्ही. सदांच रितीराक येता तेन्ना बायबल, नोटबूक, पेन घेवन येयात तुमचे पासत, आनी एक्स्ट्राय घेवन येवंक जाता दुसऱ्यांक दिवपाक. पूण आमच्या ह्या देवाच्या घरांत सदांच बरोवन वत्ता आमचेशी खूब आसता. घेयना आसतना येयल्यारूय तुका आदार आसा. Let's quickly begin. Matthew chapter 14, verse 22 onwards. And straightway Jesus constrained his disciples to get into a ship and to go before him unto the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up into a mountain apart to pray. And when the evening was come, he was there alone. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary. And in the fourth watch of the night, Jesus went unto them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, It is a spirit, and they cried out with fear. But straightway Jesus spoke unto them, saying, Be of good cheer, it is I, be not afraid. And Peter answered him and said, Lord, if it be you, bid me come unto you on the water. And he said, Come. And when Peter was come down of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him, and said to him, O you of little faith, why do you doubt? And when they were come into the ship, the wind ceased. Then they that were in the ship came and worshipped him, saying, Of a truth, you are the Son of God. माथेवाचो ऑफिसर 15-22 बोर्ड म्हजे बरोबर जी कोण बायबल घेवन येवंक ना ती म्हजे बरोबर वाचात, मुडात. आनी रोखडेंच आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायलें. लोकांक धाडल्या उपरांत जेजू एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. लोकांक धाडल्या उपरांत जेजू एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. तिणसांज जातोच पुर्यान तो थंय एकलोच आसलो. होडे भायर दर्यांत पावून ल्हारांनी भोडवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. फांत्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचेर सुरशीं आयलो, आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत काय म्हूण समजून ते भियेले, आनी भिरांतीन तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन अशें म्हटलें, धीर धरात, हांव तो, भियनाकात. पेद्रून परतीपाळ करून म्हटलें, सायबा, तूंच जाल्यार उदकाचेर चलून तुजे चडशीं हांवूय येयसो कर. जेजून म्हटलें, ये. तेन्ना पेद्रून होड्यावेलो देंवन जेजू सुरशीं वचूंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी
बुडूंक लागलो. बोब मारून पेद्रून म्हटलें, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोकडोच जेजून हात पावून पेद्रूक धरलो आनी अशें म्हटलें, हलक्या भावार्थाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय तूं? आनी ते दोगूय होड्यार चोडटात म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार जेजू मुखार सरपटून म्हटलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. Praise the Lord. Let's go to Mark chapter 6, verse 45. माकाचो आवेसूर 6:40 वड म्हणटा. Straightway he constrained his disciples to get into the ship and to go to the other side before unto Bethsaida, while he sent away the people. And when he had sent them away, he departed into a mountain to pray. And when evening was come, the ship was in the midst of the sea, and he was alone on the land. And he saw them toiling in rowing, for the wind was contrary unto them. And about the fourth watch of the night, he came unto them, walking upon the sea, and would have passed by them. And when they saw him walking upon the sea, they supposed it had been a spirit, and cried out. For they all saw him and were troubled. And immediately he talked with them and said to them, Be of good cheer, it is I, be not afraid. And he went up to them into the ship, and the wind ceased, and they were so amazed in themselves beyond measure and wondered. माकाचो आवेसूर 6:40 वर्सां सुरवात. मागीर जेजू आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर आपल्या शिसांक वेगीं होड्यार चडून आपणा आदीं पोलतोडी बेतसायडे लागीं वचूंक लायलें. आनी तांकां धाडटोच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. आनी तिनसाण जातोच व्हडें दर्यांत मोदें पावलें. आनी तो एकलोच धोडेर आसलो. आनी परतें वारें मारतालें देखून ते तांडूंक कश्टावताले म्हूण पळोवन फांत्या पारार दर्याचेर चलून तो तांचेशी आयलो आनी तांचे फुडें वचूंक करी. पूण कोण दर्याचेर चलता तें पळोवन भूत म्हूण सजमून तांणी किल्लोंच मारली. कित्याक सगल्यांनी ताका देखलो आनी तांचेर आकांत आयिल्लो. पूण रोकडोच तांचे लागीं उलोवन जेजून म्हटलें, धीर दवरात, हांव तो, भियेनाकात. आनी तो तांचे सुरशीं होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें. आनी ते आपणा भितर एकदमूच थोटाकले, कित्याक जड मनाचे जावन वाडोयिल्ल्या उंड्याचो अर्थ ताका मेळूंक नासलो. वाडोयिल्ल्या उंड्याचो अर्थ तांकां मेळूंक नासलो. Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. It had been a very long day for Jesus. चड लांब दीस जाल्लो जेजूच्या जिवितांत तो. Because on that day he had learned that his cousin John the Baptist was beheaded. कित्याक त्या दिसा ताका खबर मेवलेली की ताचो काजन जुआंव बातिस्ताची तकली कातरली म्हूण. That day was a day of healing, and he had healed many sick. तो दीस जाल्लो जायते पिकोणीचो आनी मिलाग्रींचो. त्या दिसा ताणें जायत्या जाणांक मिलाग्ऱ्यो करून बरें केलेले. He had performed a great miracle on that day by feeding 5,000 people. आनी 5,000 लोकांक तेणें जे थोडेच उंडे आनी सगल्यांचें पोट भरलेलें. So people were all built up in faith. They were enjoying the miracles, the signs, the wonders that Jesus was performing. आनी हे भाशेन लोक सगलोच थोटाकलोलो आनी लोक धादुशी जालोलो. Jesus was performing so many signs and पळोवन wonders. जेजूच्यो मिलाग्र्यो आनी ओजापां तांच्या जिवितांत. Now Jesus sent the people back home after feeding them
And he told the disciples, I want you to go to the other side. तर जेजून सगल्यांचे धादोशी केले, जेवणूय दिवन आनी तांकां धाडले. It was a peak time when so many healings and miracles were happening, and Jesus decided to have a quiet moment with his heavenly Father. आनी जेन्ना सारको बरो मिलाग्रेचो दीस चलतालो, जेजून तांकां लोकांक धाडले आनी आपल्या बापाशी वेळ सारूंक गेलो. He also wanted to be so alone that he wanted to send the disciples also away and told them, I want you to go to the other side of the shore. आनी आपल्या शिसांकूय सांगलें, वचात दुसरे पोलतोडी वचोंक भायर सरात. So we see here Jesus had great fellowship with his Father on a daily basis, and especially when such great healings and miracles, signs and wonders had happened, he still made time to spend time with the Father, because it was the Father who performed such great signs and wonders through the hands of Jesus. हालेलुया. सर ह्यो सगल्यो मिलाग्री आनी अजापां कित्याक लागून जातालीं? कित्याक ताची सोयरी गोत आपल्या बापास सांगाता आसली, आनी जितलो वेळ तो बापाशी सादतालो तितले विचित्र विस्मितां आनी मिलाग्रो ताच्या जिवितांत जाताल्यो, आनी ते जाल्या उपरांत परतून तो वेळ काडटालो बापाशी वचोंक, बापाशी सोयरी गोत जोडूंक. Praise God. That's what we see. And in the middle of the night, he decided to go and meet his disciples. आनी मोदयांनी तो चिंत्ता वचूंक आनी आपल्या शिसांक मेवपाक. Because there's a storm in the midst of the sea. कित्याक तुवें दर्याचेर वादळ जाल्लें आसा And the wind is coming against the disciples. आनी वारें पत्ते मारता. And Jesus decides to go and meet the disciples. आनी हें पळोवन जेजू चिंत्ता, हांव वेतोलो तांचेशी. Jesus doesn't have a boat to go and meet his disciples, जेजूशी व्हडें ना वचोंक तांकां मेवपाक. but he decides to walk on the water. म्हणटकूच जेजू चिंत्ता चलोन वचोंक उदकाचेर दर्यांत. So here is Jesus displaying that the spiritual law is superior, more powerful than the natural things in this world. हे भाशेन दाखोवन दिता जेजू की ओत्मीक कायदो जावन आसा भोव व्हडतो सैमीक कायद्यावून. कित्याक सैमीक कायद्या प्रमाणे ल्हारांच्या उदकाचेर चलोंक जायना, दर्याचेर चलोंक जायना, पूण ओत्मीक कायदो घेवन ह्या सैमीक कायदो मोडूंक जाता. Jesus defies the law of gravity and shows that spiritual laws govern the natural laws. Spiritual laws are more powerful than the natural laws. जेजू हे भाशेन सैमाचो कायदो मोडटा वो नाकारता, उजार करून ओत्मीक कायदो. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. But somebody might say that is Jesus, the Son of God. तर आमी म्हणटली तें जेजू न्हू, तो देवाचो पूत, तेजेशी जाता तें करूंक. But there is a recording done in the scripture which says even a man named Peter, when Jesus called him and said, come, he also began to walk on the water. He also superseded the natural law using the spiritual law. आनी वय जेजू जावन आसलो देवाचो पूत, आनी जेजूच्यान तो कायदो मोडूंक जातालो अशें आमच्यांनी मोडूंक जाता. कित्याक तो ओत्मीक वाठारांत जियेतालो, ओत्मीक कायद्यांचेर जियेतालो. पूण दाखोवन दिता हिंगाच पवित्र पुस्तकांत आमकां एक मनीस तुजे आनी म्हजे भाशेन जो दर्याचेर सदांच व्हडें घेवन वेतालो, जो तो जाणा आसलो दर्याचेर चलोंक जायना, उदकार चलोंक जायना, चोत्ता तो मनीस बुडटा, पांयो दवरतांच बुडटा. तोय मनीस जेजू चलता म्हूण, जेजू तो कायदो मोडटा म्हूण, हो सैमीक कायदो मोडटा म्हूण तोय तयार जाता. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तोय चल्लो उदकाचेर जेन्ना जेजून म्हटलें ये. It was a very hard day for the disciples because they were the volunteers for that day, feeding 5,000 men. We don't know how many women and how many children,
but they were the volunteers who worked the whole day, and now they were in the ship, and this ship was moving contradicting to the wind, so they were actually totally exhausted by rowing and trying to reach to the other side of the shore. तो दीस जावन आसलो चड वावराचो दीस 5,000 फकत दादले आसलोले म्हणटा म्हणजे कोण आनीक थिंगा बायलो आसतल्यो मागीर भुरगीं आसतलीं त्या दिसा ते एक व्हॉलिंटियर कशें काम करताले हे शीस आनी तेणी जायतो तांकां थोकोस घेवचो पडलो आसतलो सगल्यांक तें उंडे आनी नुस्तें घेवन वांटपाक आनी भोंवपाक आनी तरी आसतना जेन्ना ते व्हड्यांत बसोन वेताले आतां आनीक कितें तेंचे वादळ आड येता वारें आड येता ताणटात पूण मुखार पावनात ताणटात त्रास पडटा कश्टावतात फुडें वचपाक ताका लागून जेजू तांकां पळयता. How many times in your life you have a hard day? कितलेच तेंप आमच्या जिवितांत असले दीस असतात आमी वावरांत बुडलोलीं असतात. The whole day you see beautiful things, and suddenly there is a storm that has come into your life, and you are rowing and you are making no movement forward, but everything is coming against you. जरी आमच्या जिवितांत आमी सारकीं ओकुपाद असतात घडये जावं बरेंच काम करून दुसऱ्यांक आदार दिवन एक व्हॉलिंटियराचें काम करून वा कितें आनी अकस्मात अशें जाता की वादळशें दिसती पडटा आनी फुडें वचपाकूच पावना आत घातलेलीच वच जायना सगल्योच आडखळ्यो आडमेळ्यो अश्यो दिसती पडटात. Again and again a voice keeps telling you, is it a bondage? Is it a curse? Is it a spell? Is it somebody has done some black magic or this or that? So many thoughts begin to come into you. So much of fear comes against you. आनी तेन्ना एक भितरल्यान एक ताळो आयकोंक येता जेन्ना आडखळ्यो येतात वादळशें दिसती पडटा कांयच बरें जायलोलें दिसती पडना मुखार वचोंक सोदता पूण मुखार वचोना थंयच आसा सो दिसता अदीक लोटान सांपडला सो दिसता तेन्ना असले विचार येतात कितें जालां काय म्हजेर कितें शिराप आसा काय कोणें कितें करून घातलां काय असले तरेतरेचे विचार येतात कित्याक म्हजें बरें जायना. Is it that my past was so bad, and that is why it's all the fruit or the harvest that has come upon me now? असले विचार येतात की हांवें जें कितें म्हज्या जिवितांत वायट केलेलें तेचें फारीकपण भोगतां काय हांव आतां म्हजेशी मुखारूच वचोंक जायना हात घायलोलें सगळेंच पाड पडटा. But when you look over here, we find it was Jesus who told the disciples to go to the other side. So these were the disciples who had obeyed Jesus, and they moved because they had faith in him. And now, in spite of obedience, and they are in the right place, yet there is a storm in their life. बरे भशेन आमी तर पयले वळींतूच पळयल्यार आमकां कितें दिसती पडटा जेजून शिसांक ओड्यार चोडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. तो कोणें लायले तांकां वचूंक दोनूय कडेन तेंच मेवता मातेवाचें आनी माकाचें कितें मेवता जेजून तांकां वड्यांत घातले आनी पोलतोडी वचूंक लायले. हालेलुया. They were doing only what Jesus told them to do. जरी ते खारिये आसले पूण ते आपूण निर्णय घेनासले ते फकत कोत्ताले जें जेजू कितें करूंक लायतालो तें. They were where they were supposed to be because Jesus told them to be. ते रावंक तुवें तयार आसात कित्याक जेजून तांकां सांगलां वड्यांत रावात आनी वसात म्हूण. They were not in sin, they were in the will of God because it was Jesus' plan, Jesus' purpose for them to go to the other side. ते पातकांत नासले ते देवाच्या उतरांत आसले देवाचे मांडणेंत आसले ताका लागून ते वाटेन वेताले. They were not in the will of God, or they were in the place that God had told them to be. They were in a place where Jesus had told them to be. सो ते खंय आसले थंय जेजून तांकां वचोंक लायलोले थंय ते आसले. आपणाक जाय थंय नासले ते. Yet they were battling a storm in their life. तोरूय आसतना जरूय जेजून तांकां धाडलेले वड्यांत घालून वच म्हूण तोरूय आसतना तांच्या जिवितांत आडकोळ येवपाक लागली. God is reminding you through these disciples and telling you, my friend, challenges will come into your life suddenly and from time to time, even when you are in the will of God, even when you are doing the word of God, even when you are
doing what Jesus told you to do, challenges will come and they will come from time to time in your life. हालेलुया. जेजू कार्यक्रम. Are you there? हेजेर दाखोवन दिता बरे भाशेन ऐकात. ह्या शुभ वर्तमाना प्रमाणे दाखोवन दिता की जरी तर आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताक आमी सोमी आनी दोनी केला, तरी आसतना आमचें कांयच बरें जालेलें दिसती पडना. आडकोळ्यो येतात, ओकमान येतात, बंदी येता, त्रास येतात, दुयेंस येता, कोश्ट येता. असलेच विचार हाडिनाका की देवान म्हाका सांडला काय, हांव म्हज्या पातकाचें फारीकपण भोगतां काय, हें कोणें म्हजेर करून घाडयेपणान कितें घातलां काय, जादू मंतर कितें केलां काय. ना, हे हिंगासान दाखोवन दिता की जे कोण जेजू देखून पाठयता तांच्याय जिवितांत आडकोड्यो, आडमेळ्यो, बंदी, हे आमचो दर्याचो कितें म्हणटा ताका आमी, लोट Lur. Waves. वादळ ह्या वादळ आसतलेंच. पूण तुवें स्वत मानूंक जाय की देवाच्या उतरांत आसतना हेंय आसतलें म्हूण. हालेलुया. So even though you are living right according to the word of God, it does not mean you will be storm free, challenge free. It's always going to be the part of your life. सो उगडास दवर जेन्ना तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता, देवाच्या मान्ये प्रमाणे जियेता, आडकोळ्यो आनी वो लोट, वो वादळ, मोड, दुयेंस, पिडा आसतल्योच तुका वाटेर मेवतल्योच. चिती नाका तेन्ना आरे पाड पडलें, म्हजें देव ना दिसता, म्हजें सांगाता म्हजें कोणें तरी कितें तरी करून घातलां दिसता. But praise be to God, even in the midst of all the storms, you have the right to stand on the promise of God, and that promise of God will get you through the storm, will get you through the challenges and give you the victory. Hallelujah. आनी असल्या वेळाचेर वादळांत, त्रासांत, दुयेंसांत, पिडेंत जेन्ना तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, असले आताक तुजेर येतात, तुवें एकूच उगडास दवरूंक जायो, हांव देवान कितें सांगलां तेंच घेवन बसतलो. म्हज्या मतींत कितें वायट चिंतनां येतात ती हांव नाकारतलो, पूण देवाचें उतर कितें वाचायलां तेंच हांव घेवन रावतलो. Hallelujah. The storm might come, वादळ येयत जरूर, but you have the promise of पूण God. तुजेशी आसा देवाची भासावणी. And that promise of God gives you the ability to override every storm of your life and come out of every storm untouched, unaffected, fruitful, with more power, with more anointing, and with more faith in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Are you there, my friend? Are you there, my friend? आसात तुमी, आयकतात तुमी. सो जेन्ना तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, वादळ, मोड, त्रास, कोश्ट, दुयेंस, पिडा तुका वाटेर येतलीच. हालेलुया. धीर दवर देवाच्या उतराचेर. देवान कितें बासायलां तें धीर दवरून राव. जें कितें येतलें जावं तें वादळ, मोड, तें तुका लागचें ना. It will be unaffected. तें तुका कांयच एफेक्ट तुका जावचो ना त्या वादळाचो. उगडास दवर. You will come untouched. तुका तें येवन कांय त्रास कोच्चे ना. Hallelujah. हालेलुया. And all these storms are going to develop you and make you strong. आनी ह्या वादळान कितें जातलें, तूं फकत अदीक मजबूत जातलो भावार्थान. The disciples were not yet developed to take a storm. ह्या शिसांक संवय नासली वादळाक फुडो करपाक. But look at the same disciples after the day of Pentecost, when Jesus rose and was taken up into heaven and Jesus anointed them with the Holy Spirit. The same disciples faced every storm victorious because that faith developed in them and they could come out through every storm a new person, a more strong person than before. हालेलुया. तर आमी वादळांत कितें जातात, अदीक हुशार जातात, अदीक कापस्तादीचीं जातात जेन्ना तूं देवाचें उतर घेवन तें वादळांत उबो रावता तेन्ना. धीर दवरून देव तुज्या सांगाता आसा म्हूण. हेच जे आतां भियेताले, कोणाक पळोवन भियेले ते? खुद जेजू जाच्या सांगाता वेळ सादताले तेकाच पळोवन ते भूत काय म्हूण भियेले जेन्ना वादळ येयलें तेन्ना. आनी हेच शीस केन्ना वादळांक सांपडोन नासले, तांकां संवय जाली. आतां कशे भाशेन धीर दवरपाचो तो जेजूच्या उतरा प्रमाणे. आनी जेन्ना
पवित्र आत्मो तांचेर आयलो. हेच भिवकुटे शीस जे भियेताले तेच भिवकुटे शीस बोळान मोडले पवित्र आत्म्याच्या बोळान. So might be you are a baby Christian, but praise be to God, every challenge coming into your life, every storm coming into your life, when you are doing what Jesus told you to do, you have a birthright to stand on the promise of God, and that standing on the promise of God is developing you, perfecting you, and completing you, and making you like Jesus in the name of Jesus. Come on, my soul, my friend, come on, soldiers of God, it's time to grow and be developed. घडये आमी धाकटीशीं बाळां, धाकटीं भुरगीं जल्मतात न्हू, ते भाशेन घडये आमी आमचें जिवीत सादतात आसतलीं देवाच्या उतरांत. आनी कितें आडखळ्यो येयल्यार माय म्हूण बोवाळ मारतात तीं रोखडींच भियेतात आसतलीं. ओ कितें जालें काय, भूत भूत म्हणटा ते भाशेन. पूण जेन्ना आमी देवाचें उतर, देवाच्यो भासावण्यो दिवन घट रावतात, तेन्ना आमी वाडटात, आमी वाडलेलीं भुरगीं जातात. तेन्ना आमचेर जे पवित्र आत्मो येता आनी आमकां जी आमी एक पावटी भिवकुटी आसलीं, जी आमी पत्तून मायशीं धांवतालीं, ओ कितें हूंय धांवचें तें कळनासलें, तीच आमी आतां पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडलीं जातात. आनी धीर येता आमकां खंयच्याय वादळाक, मोडाक, खंयच्याय दुयेंसाक, पिडेक, बंदीक फुडो करपाक, कित्याक पवित्र आत्म्याच्या बळान. When you walked inside, you saw big trees over here. तुमी जेन्ना भितर सरल्यात तुमी व्हडलीं झाडां पळयल्यात भितर, But once upon a time, they were small baby plants. एके पावटी एका वर्सा तीं धाकटीशीं झाडां किल्लोतालीं. You could have stamped them with your legs. तुज्यान तेन्नाच तेंचेर एक पांयो दवरून तेंचे जीव काडूंक जातालो. But as they began to grow, पूण जशीं तीं झाडां वाडलीं, as they began to grow, जशीं तीं झाडां वाडलीं, as they began to mature, जशीं तीं झाडां बरीं जून जालीं, they began to bear fruits. तीं फळां तयार करूंक लागलीं. And today they are so big, And no it- matter how much you can kick the tree, it doesn't affect the tree. The tree is so strong, it is developed. In the same way, my friend, might be you are a baby now, but praise be to God, as you feed on the word of God, as you speak the word of God, as you believe the word of God, as you act on the word of God, every day you are growing, you are growing, you are growing, you are being made matured, and the fruits are coming into your life. Now, no matter how many people come and kick you, no matter what storm comes and kicks you, it will be unaffected on you. It will be unaffected on you. It will not touch you. It has no power over you. हालेलुया. ह्या झाडां वाडोवन रूख जाले, फळां दितात, आनी त्या झाडाचेर आमी 10 जाणां 12 जाणां देखून एकठांय फोट मारूंक लागले, त्या झाडांक कांयच एफेक्ट जावचो ना. हालेलुया. तेच भाशेन घडये आमी एक कोमरी कशी क्रिस्ती जिवितांत देवाच्या उतरांत वाडटात आसतलीं. जशीं आमी वाडटात, जशीं आमी देवाचें उतर आयकतात, जशीं आमी देवाचें उतर स्वत मानतात, जशीं आमी देवाचें उतर उलयतात आमच्या तोंडांतल्यान सगळोच वेळ, तितले आमी जून जातेलीं. आमी जे धाकट्यो कोमऱ्यो आसलेल्यो रूख जातेले, रूख कशे जातेले, कोणाच्यान आमच्यान एकल्याच्यान येवन फोट मारलें जाल्यार कांय जावचें ना. हे रुखाक 100 जाण, 1000 जाण, कितलेय अधिकारी येवन तुका थांबोवंक सकत, मारूंक उडोवपाक सकत, कोणाच्यान तुका हालूंक जावचो ना. कित्याक तूं देवाच्या भासावणेन, देवाच्या उतरान वाडटा, उलयता, स्वत मानता, उलयता, स्वत मानता, तुजें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदता, कोणाच्यानूच तुका खाला उडोवंक जायना. Hallelujah. Hallelujah. Can you tell yourself, Lord, I thank you that in every storm you are helping me to grow stronger and stronger and stronger and stronger and stronger in my life.